सगळ्यात पयलीं सगळ्या गोंयकारांक आनी खास करून मडगांवकारांक गणेश चतुर्थीच्यो हार्दिक शुभेच्छा. गणपती येता आसतना तुमच्या घरांत सूख घेवन येवं आनी सगळ्यांचें दुख्ख वता आसतना घेवन वचूं अशें हांव गणपतीच्या देवळांनी प्रार्थना करतां. सर इतले इम्पॉर्टंट पोर्टफोलियोज मेळ्ळा तुमकां तुमगे प्रायोरिटी कितें आशिल्ली? हांव 5 वर्सां चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. ताचे पयलीं 8 वर्सां पावर मिनिस्टर आनी प्रॅक्टिकली सगळे पोर्टफोलियो हांवें तशें हँडल केले आनी एफिशियंटली हँडल केले. सो म्हाका तशें पोर्टफोलियो कशें काम करप कितें करप हें सगळें खबर आहा. ताका लागून म्हाका तसो व्हडलोसो डिफरन्स जायना. पूण जे पोर्टफोलियो डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री म्हणून ताणें म्हाका जे अलॉट केला तातूंत हांव सिन्सियरली काम करपाचो प्रयत्न करतलो आनी ताका जस्टीस दिवपाचो प्रयत्न करतलो. खंय कितें कमी आसा कितें आसा तें सोदून काडून तें काम बरें करप, लोकां पर्यंत पावोवप अशें म्हजें एक्चुअली हें प्लॅनिंग तशें आसतलें.